गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समीप नार्वेकार. पळयात खबरो विस्तारान. सीबीआयचे जागृताय सप्तक देशभर चालू आसा. स्वयंपूर्ण भारत आनी भ्रष्टाचार नष्ट करपाक सर्वसामान्य जनतेन मजत करची, सीबीआयचो अधीक्षक आशीष कुमारान आवाहन केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे भ्रष्टाचार मुक्त भारताचे सपन पुराय जावपाक जाय जाल्यार भ्रष्टाचाराची पाळामुळां खणून काडपाक जाय. सीबीआय फक्त केंद्रीय अधिकाऱ्यांचेर धाड घालपाक शकता. राज्यांतले अधिकारी सीबीआयच्या कार्यक्षेत्रात येनात अशेंय कुमारान सांगले. भ्रष्टाचाराची कागाळा कशी करची, सीबीआय टिप्स कशे दिवच्यो हे विशीं जागृताय केली. Awareness week. You don't know. So this year the theme is India at 75, self-reliance with integrity. Okay, we want to be self-reliant, and for becoming self-reliant, integrity is very essential. You understand? If there is corruption, then we won't be achieving anything, and we cannot be self-reliant. Now, what is the need of interaction with the press or media? I'm not here to give any speech. We are assembled here to interact with each other. You are also in the field. You also more or less have the same objective as we have. We want a good society, society free of corruption. So first, you tell us what are your expectations from CBI. What do you know about CBI? What are your expectations? What do you want us to do? Anybody? Well, what is your concept about CBI? What do you know about CBI? What is CBI? Well, we see that people will get corruption-free administration, Yeah. governance. But here is there is one limitation. CBI has not got any power to look into affairs of the state government. You know? You don't know. We cannot look into the corruption cases of a state government unless it is referred to us by the state government or any constitutional court. Constitutional court means High Court or Supreme Court. Okay? So we are primarily responsible to look into affairs of central government and its undertakings. Okay? So if you come across any corruption, any corrupt activity by any officer of any public undertaking of central government, any central government offices, then you can come to us, you can lodge a complaint. Even now, this is very important. You can very secretly tell me or my officers that this wrong is being done here. You don't need to come into picture. We will take care of that. And since you are in the field, media people are always in the field, so they know many things. That is why we are assembling here to interact with you. Now, what is your expectation? What do you want us to do? Anything? Do you find us lacking in any respect? We don't have interaction with CBI very often. Now this is the first time I told you are meeting after a long time. So whenever that is why we are come, we have to put on paper. There's no interaction, no point of connection to get any. You may have some misgivings. CBI is not doing this, CBI is not doing that. CBI is late of that person. Yeah, that's a bigger. So if you have any misgiving, then you can tell me. Any such misgiving, we will address that problem. Sometimes what happens when we call up on landline, the officer is on the field, out of. Now see, till the time investigation is going on, we are not supposed to divulge anything, because that can be used by the accused to his advantage. No, but after everything is over, also you are not. Now see, when a raid takes place, there is a प्रेस हमारा जो सेंट्रलाइज्ड है, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, नहीं हमारा प्रेस ऑफिसर क्या उसको, पब्लिक इंफॉर्मेशन, प्रेस इंफॉर्मेशन ऑफिसर. We have one officer in Delhi, press information officer,
and every information regarding a raid is sent to that officer. So you can visit our site. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस. गोंयचो आदलो राज्यपाल सत्यपाल मलिकान केल्ले विधान गोंय भाजपाकच नेगार गेला अशें ना, जाल्यार भ्रष्टाचाराच्या ताच्या आरोपान भारतभर खवदळ घातला. भाजपान ताका जाप दिल्या. भाजपा म्हणटा राज्यपालान खंय प्रमोद सावंत वा भाजपा सरकाराचेर तसो आरोप करूंकच ना. गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे सांगता. मुलाखतीच्या दरम्यान राज्यपालान राजकीय मळार बॉम्बगुळोच घातलो. ताजेर गोंय भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे सांगता, भाजपा सरकाराक एक्सपोज करपी हे विधान ताच्या तोंडांतल्यान वदोवन घेवपी पत्रकार राजदीप सरदेसायाचे खंय हे षडयंत्र. राजदीपाक खंय भाजपाची एलर्जी आसा. आतां ताका लागून आपल्या मनांतलीं उतरां ताणें राज्यपालाच्या तोंडांत घातल्यात. राज्यपालान तशें म्हटलेंच ना खंय. आमचे आदले राज्यपाल आणि आताचे मेघालयाचे राज्यपाल सत्यपाल मलिक हांचेर राजदीप सरदेसाय हांच्यांनी एक षडयंत्र करून वेगवेगळे प्रश्न वेगवेगळ्या पद्धतीन विचारून त्यांच्या तोंडांतल्यान आपल्याक जें कितें जाय तें वदोवन घेवपाचें काम तेंच्यांनी बऱ्या तरेन करून घेतिल्लें. दुख्खाची गजाल इतलीच दिसता की सत्यपाल मलिक हे येदे व्हडल्या पोजिशनार आसलेले मनीस त्यांच्या ह्या षडयंत्राक बळी पडलेले आसात. राजदीप सरदेसाय हांकां तसो भारतीय जनता पार्टी आसत, संघ परिवार आसत, त्याची एलर्जी ही डेफिनेटली आसा. आणि त्यामुळे ती एलर्जी जी आसा त्यांनी आपल्या मनातली उतरां जी आसात ती सगळी उतरां आमचे आदल्या गव्हर्नर सत्यपाल मलिक यांच्या तोंडात घालून घातलेले आसात. तांच्यांनी आनी एक आरोप केलो गोंय सरकाराचेर की कोविड पॅन्डेमिकच्या सिच्युएशनाच्या वेळाचेर गोंया भितर सगळीं दुकानां बंद आशिल्लीं आनी कोणाक तरी प्रायवेट कंपनीक सप्लाय करपाचें हे जे हे जाय रेगुलर जे एसेन्शियल कमोडिटीज जे आसात हे सगळे सप्लाय करपाचें कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक तरी दिल्लें अशा तरेचो आरोप तेंच्यांनी त्या वेळार त्या दीस केलो. पण हो आरोप जो आसा तो आरोप चुकीचो आसा. गोंया भितर एसेन्शियल कमोडिटीज जे लागताले हे सगळें ओपन आशिल्लें. हेच्या व्यतिरिक्त होलसेल दुकानां जी आसात ही बंद केली जाल्यार आसत जाल्यार सिवील सप्लायचे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिसर आसले, इन्स्पेक्टर जे आसले, डायरेक्टर जो आसलो तो वचून चॅक करतालो, तांकां बंद करपाक दिनासलो कारण लोकांक हें सगळें सामान मेळपाक जाय. तांच्यांनी आनी एक आरोप केलो की राजभवनाची जी जुनी बिल्डींग आसा ती मोडून गोंय सरकार नवीन बिल्डींग हांगा उबी करपाक सोदता अशा तरेचो एक आरोप केलो. पण त्या आरोपांनी कांय तथ्य नासलें. आनी हांव तांकां शेवटी एक सांगपाक सोदतां की एखाद्याक राजकारण ताणें जरूर करचें. एखाद्याक राजकारण जर करपाचें आसत जाल्यार ताणें पयलीं जें उच्च पद जें आसा राज्यपाल पद जाका एक कॉन्स्टिट्युशना भितर एक वेगळो अधिकार आसा ह्या पदा वयल्यान ताणें राजिनामो दिवचो आनी सुशेगाद जाय त्या राजकीय पार्टी बरोबर मैदानात उतरपाक कांय घेना. तांच्यांनी स्वता सांगिल्लें आसा की आपले वक्ते आपण अशें म्हणू ना की मुख्यमंत्र्यान भ्रष्टाचार केलो किंवा सरकारान भ्रष्टाचार केलो अशें म्हणूना. पण कांय वक्तव्यां ती तांच्यांनी जी केल्ली आसा तेचें म्हाका क्लारिफिकेशन डेफिनेटली पार्टी म्हणून दिवचें म्हणून हांव तुमच्या समोर दिवपाक सोदतां. आनी आतां पळोवया गोंयचो आदलो राज्यपाल सत्यपाल मलिकान गोंय सरकाराचेर केल्लो आरोप. हे एक पत्रकाराचे षडयंत्र काय राज्यपालान प्रश्नांक जापो दिताना केल्ले आरोप हे पळोवप्यांनीच ठरोवचे. There are question marks way BJP government in Goa is handling corona. No, you stick by those comments? Yes, I stick. That there was charges of corruption. People were लोगों ने उसको बहुत सपोर्ट किया. जब मैं छोड़ के चला आया हूं तो 3 मशहूर कोंकणी सिंगर्स ने तो गाना गाया उस पर. And you think there was corruption there also? Of course. There was corruption in the Goa government in the handling of corona. There was corruption in Goa government in handling of anything, everything. सर ये आप गवर्नर होके आपके ही बीजेपी, क्योंकि आप बीजेपी से जुड़े हो, आपके मुख्यमंत्री के खिलाफ ये कह रहे हैं. तभी तो मैं हटा दिया गया वहां से. आप कह रहे हैं आपको हटाया गया क्योंकि आपने अपने ही मुख्यमंत्री के खिलाफ करप्शन एलिगेशन. देखिए मेरी दिक्कत ये है कि मैं लोहियाइट हूं, फिर मैं चरण सिंह जी के साथ रहा हूं. करप्शन पे मुझे गुस्सा आता है, बुरा लगता है जी.
हुआ ये था कि जब जिस दिन वहां लॉकडाउन डिक्लेयर हुआ जी तो सरकार ने कहा कि हम ये खाने पीने की चीजों की दुकान भी नहीं खुलने देंगे और हम डोर टू डोर सर्व करेंगे, विच वॉज इम्पॉसिबल। पर उसमें कोई कंपनी थी जिसने पैसा दिया था। तो मुझे कांग्रेस के लोगों ने भी, बाकी लोगों ने भी बताया कि साहब ये तस्दीक कर लो। मैंने तस्दीक की, मैंने प्रधानमंत्री जी को बताया। इन्होंने उन्हीं लोगों से पूछ लिया जो इसमें इन्वॉल्व थे जी। तो वो तो कहेंगे नहीं कि हम ये कर रहे हैं, बट मुझे पता था कि ये है। फिर इसके बाद एक दौर ऐसा आता है कि जिसमें वो जो एक एरिया है एयरपोर्ट के पास, वहां से ये इसके ट्रक गुजरते थे खान वालों के। हाँ, तो उससे वो फैलता था कोरोना, वेजिटेबल ट्रक्स। तो मैंने कहा भाई इसको भी बंद- माइनिंग के हाँ, ट्रक्स। मैं कहा इनको बंद कर दो। वो उन्होंने बंद नहीं किए तो वहीं कोरोना आया। फिर जाल्यार काँग्रेस म्हणटा राज्यपालाचो आरोप फक्त राज्य सरकारच न्हय केंद्र सरकाराकूय लागू पडटा, ताची चौकशी जावची. Once spoken, you are on record, and now this is for the BJP. Now you have to imagine, you have to answer whether the BJP has to answer whether the central government also was involved, because the allegation was that mining, he has made a specific reference. He has said that Vasco mining is a central subject. The allegation he has made is not only on the state government. He has made an allegation on the central government. I went when pandemic was in full, when the highest number of cases were going on. I went into Mangor first, and finally it came on record that Mangor was the place because of Mangor mining trucks and all the transportation that was taking place, and all the goods that were transferred from the cargo, as far as coal also was concerned, that this was the cause of the rise in cases. It was clearly confirmed after that. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. खाजगी शिक्षण संस्था शैक्षणिक मळाचेर दर्जेदार सुविधा मेळोवन दिता, ताका लागून सरकारी शिक्षण संस्थेन फाटीं रावन चलचें ना. सामान्य लोक जांकां खाजगी शिक्षण परवडना तांकां बरें तशेंच दर्जेदार शिक्षण सरकारी शिक्षणांतल्यान मेळपाक जाय. उपराष्ट्रपती व्यंकय्या नायडूची ही उतरां. उपराष्ट्रपती व्यंकय्या नायडूच्या हस्तुकी पेडण्या संत सैरोबानात MBA सरकारी कला आनी वाणिज्य महाविद्यालयाचे उक्तावण जाले. त्या वेळार तो उलयतालो. ताणें मानेस्तांक कोंकणी भाशेंत येवकार दिलो. उक्तावणा वेळार राज्यपाल P. श्रीधरन पिल्लय, केंद्रीय मंत्री श्रीपद नायक, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, उपमुख्यमंत्री बाबू आसगांवकर, मांद्रेचो आमदार दयानंद सोपटे आनी हेर मानेस्त हजीर आशिल्ले. I am particularly happy that I am here to inaugurate the new premises of Sant Sahirobanath MBA Government College. Government colleges having all facilities, infrastructure is a welcome step, because we have opened up to private sector. Private sector has stepped in a big way, good. They are also providing good infrastructure, but the government should not lag behind, because the ordinary people, the people who can't afford private higher education, they must be able to get proper education, quality education through government colleges and institutions. So this public-private partnership and this government also keeping importance to public sector is equally important. I am happy that the government of Goa has taken this initiative. The change in the education field throughout the world. Of course, this is an arts and commerce college, according to me. So, regarding that education system, the present trend in the world is the theory of multiple intelligence is introduced by Howard Gardner and other experts in the field is now prevailing. That means specialization, of course, required. Research also required, but not confined to that alone. I would
like to request your attention to the latest trends in the education field. So this is the era of information technology. When information technology is concerned, its capital, world capital is Silicon Valley. A study on the Silicon Valley, the main topmost 5 institutions there, I would like to say, who are leading that? Who are the mastermind brain behind it? LinkedIn's founder Hoffman, YouTube CEO Susan Wojcicki, Alibaba CEO Jack Ma, Airbnb founder Brian Chesky. These people are the topmost people there, but they are not at all having the background of information technology or science. They are all आर्ट्स ग्रॅज्युएट्स. भुरग्याकडे घराकडे बसून सगळ्या पद्धतीचे एड्युकेशन दिवपाचे काम हे दिश्टावोच्या माध्यमांतल्यान केलें आनी इतक्याचेरूच आमचे डायरेक्टरेट ऑफ हायर एड्युकेशन रावूंक ना. तांकां खबर आसा की ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्या उपरांत ते भुरगे जर कॉम्पीट करतले आसत जाल्यार फक्त गोंयांत न्ही गोंया भायरूय वचपाक जाय. पयलेच फावटी ह्या वर्साच्यान आमी सुरवात केलें त्या कॉम्पिटिटीव एग्जामीक कॉम्पीट करपा खातीर तेजो गायडन्स जे आसा हे गव्हर्मेंट कॉलेजींतल्यान सुरू जावपाक जाय. आनी म्हणून तर मागीर बँकिंग आसतलें रेल्वे रिक्रुटमेंट आसतलें अशा वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो एग्जाम्स ज्यो आसा हाका गायडन्स करपाक ताजो अवेअरनेस करपाची सेंटर गव्हर्मेंटाच्या सय कॉलेजींनी सुरू जाल्ली आसा. म्हाका दिसता युवकांनी ही संदी प्राप्त करून घेवपाक जाय. ज्या निमित्तान आमी निश्चितच बँकिंग सेक्टर आसतलें, IAS आसतलें, IPS आसतलें अशा वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो एग्जामी पयले फावटी दिवपाचें काम मागीर JEE आसतलें, नीट आसतलें हाजे प्रिपरेशनची सुरवात ही गव्हर्मेंट कॉलेजींतल्यान जाल्या. पेडण्यापासून काणकोणच्या भुरग्यांनी लक्षांत दवरचें आनी तांच्यांनी कॉन्टॅक्ट करचो आनी अशाच पद्धतीच्या तांच्यांनी फुडें वचपा खातीर निश्चितच म्हाका दिसता गोंयांतले आमचे सगळे भुरगे अशा पद्धतीत फुडें वचपाक शकता. गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामोलकर. आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. स्वातंत्र्य सैनिकाच्या भुरग्यांनी बुधवार दीस आझाद मैदानाचेर धरणे आंदोलन केले. सरकारान प्रश्न सुटावे केले ना जाल्यार खर आंदोलन करपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. फाटलीं 2 वर्सां आमी आंदोलन करतात. फाटल्या वेळार जेन्ना आंदोलन केल्ले तेन्ना लेखी आश्वासन दिल्ले, पूण ताची पुर्तताय कोणे करप? स्वातंत्र्य सैनिकाच्या भुरग्यांनी प्रस्न विचारला. 10,000 नोकऱ्याचे तुमी उलयतात, हे आयकुपाक बरें दिसता. 10,000 नोकऱ्यो तुमी दिवपाक शकता जाल्यार आमच्या नोकऱ्यांचो प्रस्न अजून कित्याक हुमकळत आसा, असो प्रस्न ते विचारतात. सरकारान 23 जॉब हे तुमकां खबर आसा, हे तुमकां सगळ्यांक आमी दिल्ले, पत्रकारांक, मिडिया, आमचे फ्रेंड सगळ्यांक दिल्ले. हे पेपरार बरें दिसता पळोवंक. खरेंच म्हाका जेन्ना प्रिंट जाता, सायन जाता तेजेर 23 जॉब दिल्ले वयता, तितूंतल्यान गव्हर्मेंट जॉब आसा तांकांच परत दिल्ले वयता. गव्हर्मेंट जॉब आमी दिवंक सांगूच ना. जेंकां गव्हर्मेंट जॉब आसा तांकां दिवूच नाका. जेंकां ह्या नोकरी ना तांकां नोकरी दियात, नोकरी ना तांकां नोकरी दियात. ताच्याच बरोबर ही जी भुरगीं आसा ती फक्त 227 उरले. 227 आनी सरकार सांगता आमी 10,000 नोकरी दिता, 11,000. आमकां बरें दिसता आयकून की गोंयांत 10,000 11,000 नोकरी आसा. आमी गोंयचे मुखेलमंत्री श्री प्रमोद सावंत हांचे कडेन मागता की आमकां परत भुरग्यांक स्वातंत्र्य सैनिकांच्या तुमी हाडटात हांगार. आमी मागीर म्हणटले कितें, तांच्यांनी म्हटलेलें ना तुमी परत आनी येवपाचें ना, आंदोलन करप ना. पण आंदोलन करप ना जर घरा कशें बसून रावतले, जर तुमी नोकऱ्योच तर आमकां दिल्यो ना, आमी आनी कितें करपाचें, घरा बसून रावपाचें. आतां वर्स जायत येयलें. जानेवारीन जें आंदोलन सुरू जाल्लें, गेले 2 वर्सां सुरू जाल्लें. जानेवारीन आमी मोठ्या प्रमाणांत आंदोलन सुरू केल्लें आनी तें निमण्या स्तराक पावतकूच तांच्यांनी उपोशणाचो सुटावो केल्लो. पण जेन्ना तुमी लेखी दितात तेन्ना ताजी पुर्तता कोणें करप? सरकारान करप, सरकारान दखल घेवप. आमची भुरगीं अंडर सेक्रेटरीन वयतात, थंय जॉबा खातीर विचारले वयतात, तांचे ते दखल घेतात. पण जाता कितें, अंडर सेक्रेटरी ट्रान्सफर जालो, त्याच्या नंतर दुसरो आतां अंडर सेक्रेटरी येयला, ताजे कडेन गेला, तो म्हणटा आतां फाटले सगळे आसा आपल्याक परत पळोवंक जाय. अशा तरेन जर त्यो टायम वचपाक लागलो, म्हयने वयता, 2 म्हयने वयता, तर भुरग्यांचे ह्या सरकारी जॉबाचे केन्ना जातले? 227 जे पोस्ट दिवं शकता, एक खरें पळोवपाक गेल्यार 12वी, 10वी, 7वी, 5वी फेल जाल्ले अशी आसा. पोस्ट दिवपाक कांयच न्हू. आनी आमी ह्युमन रिसोर्सान केन्नाच मागूं नासले. ह्युमन रिसोर्सान सरकारान म्हटलेलें, ह्युमन रिसोर्सान आमच्या स्किमी प्रमाणे आमकां जॉब दियात.
स्किमी प्रमाणे स्ट्रेट आसात की डायरेक्ट रिक्रुटमेंट जॉबाक दिवपाचे, त्या प्रमाणे जॉब दियात आनी मेकळे करात. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीज. आपलो जीव धोक्यात आसतनाय ताची पर्वा करिनासतना डॉक्टर मंजुनाथ देसायन हजारांनी लोकांक नवी जीण दिल्या. गोमेकोच्या कार्डियाक युनिटाक दोतोरकीच्या वेवसायाचे नांव सार्थ करपी मंजुनाथ देसायचें नांव दिवचें. जीएमसीत मंजुनाथा सारकिल्ल्या सेवाभावी दोतोरांची भोव गरज आसा अशा उतरांनी फोंडेकारांनी दोतोर मंजुनाथ देसायक आर्गां ओंपली. एंजिओग्राफी आनी एंजिओप्लास्टीचो मास्टर आशिल्लो गोवा मेडिकल कॉलेजीचो काळजारोग तज्ञ डॉक्टर मंजुनाथ देसाय 24वेर फांतोडेर संवसाराक अंतरलो. तो बोरयेचो. काणकोणचे नवोदय हे निवासी शाळेंत शिकिल्लो. जनरल मेडिसिनांत पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें. फुडलें शिक्षण इंग्लंडाक घेतलें. इंग्लंडाक ताणें गोल्ड मेडल मेळयल्लें. उपरांत बेंगलोरांतय कांय तेंप काम केलें आनी त्या उपरांत तो गोमेकोत सेवा दितालो. पुराय गोंय तेच्या मरणान हळहळ्ळें. बोरयेकारा फाटोफाट फोंडेकारांनी ताका आर्गां ओपून ताची व्हडविकाय सांगली. आमी सगळे फोंडेचे लोक जे आसा सगळे फोंडेचे लोक आसा ते डॉक्टराक मानतात आनी डॉक्टरान खुबशी लोकांची सेवा केल्ली आसा आनी हे सेवे लागून कितें आसा आमकां दूख जाता कित्याक असले डॉक्टर सारके आनी सगळ्यांक समान म्हणजे गरिबाक जावं कोणूय जावं कितेंय जावं किंवा आमी केन्नाय सांगो ते फोनाचेर वचून डॉक्टराक करतालो आनी ताका हेल्प करतालो. म्हण अशे डॉक्टर जे आशिल्ले ते डॉक्टराचे अकस्मात तेजे निधन जालें कॅन्सरान. म्हणून आमकां तें दूख जाता फोंडेकार सगळे गोंयचे लोकांकूच सगळे गोंयचे लोकूय सगळे तरेचे आनी ताका थंयसर हेजे दिसा तेच्या मरण दीस पूण भयंकर कडी जाली आनी भयंकर कडी इतले लोक ताका मानतात इतले लोकां ताणें सेवा केल्ली. अशे डॉक्टर जावचे अशे फुडें डॉक्टर जावचे. जीएमसी सारक्या आमकां जी मदत जाता ती अशी मदत जावची. दोतोर मंजुनाथ देसाय हो एक कुळागरांतल्यान खरो भुमीभूत असो जन्माक येतलो भुरगो. बोरये शिरशिऱ्याक ताका अशें भितर तेजें गांव तेजो वाडो आनी तेजो बापूय कुळागरांत काम करता. 2 भाव ते, एक मंजुनाथ आनी दुसरो नवनाथ. आयज मंजुनाथ आमचे भितर ना पूण मंजुनाथान अशें काम करून दवरलां. खरें समाज सेवेचो समाज सेवा म्हणजे कितें, मानवते खातीर समाज सेवा करप म्हणजे कितें आनी जर खरो दोतोर जो आसा ते दोतोरान कशें काम करप हें दोतोर मंजुनाथान हांगसर उदाहरण दिल्लें आसा. अवघ्या 44 वर्सांचेर ते गेल्या आनी तेजें कारण म्हणजे ती सेवा करता करता गेल्या. खरें म्हणजे आमी पयर एक आमचे बोरये मिटींग जाल्या थंय आमी घेतलेली आसा की जो युनीट बांबोळे जो युनीट जो आसा स्पेशल फक्त कार्डियक युनीट जो आसा ते कार्डियक युनिटांतूच डॉक्टर मंजुनाथ देसायाचें नांव दिवचें आनी बोरये टॉप लागल्यान शिरशिरे तेच्या घरा कडेन पर्यंत रस्त्याक नांव दिवपाचो थाराव आमी घेतलेलो आसा. जीएमची नांव एक गेल्लो पेशंटाच्या बाबतीनूच गेल्लो तेन्ना एकदां इंटरेक्शन जालें आनी तें इंटरेक्शन जातकीच तेन्ना हांव ताका विचारलें सर डॉक्टर म्हणल्यार त्या पेशंटाचें कशें कितें तेणें वेवस्थीत बसून म्हाका एक्सप्लेन केलें. बरें इतलें बरें आसलें की तेजें एक्सप्लेनेशन तेजें उलोवप एक सादेपणां सिंपल आनी खरें अशें खरें म्हाका दिसलें इतलो बरो डॉक्टर म्हाका वायट दिसता की इतलो बरो डॉक्टर आमकां मदीं ना. बॉम्बे डॉक्टर माणके आशिल्लो तसोच गोंयांत डॉक्टर मंजुनाथ आमकां मेळ्ळो आनी तेणें लोकांचे काळजांत हात घालून सगळ्यांक तेणें बरें केलें इतलीं वर्सां. आनी आतांच आमच्या गोंयकारान सांगले प्रमाणे वयाचे 44 वर्सांनी तो गेलो. ही जी पोकळी आसा ती गोंयकारांक भरून काडपाक खूब वर्सां वयतली. जेन्ना फाटल्या वर्सा मेडिकलान कॅडियाक ट्रिटमेंटाक लागून गेलो तेन्ना पात्रांवान ताका फोन करून सांगलें की अशें जाल्लें आसा तेन्ना तूं मातसो थंय राव म्हणून. तो आपले सगळे वांगडी घेवन डॉक्टरांक नर्सी घेवन थंय उबो रावलो आनी इतलो सोजवळ इतलो मनाचो बरो की कोणीय आतां गोरकारान सांगलेशें तो उलयलें तेजें पळय उत्तर आसा तेणेंच तो मनीस बरो जावपाचो. 2 दिसांनी तेच भशेन म्हजो भाव किशोर बरो जालो आनी आमी परत घरा येयले. सांगपाचें तात्पर्य डॉक्टर खूब येता खूब वयता पूण मंजुनाथा सारके डॉक्टर मेळ्ळे हें खूब कठीण आसा. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोरोनाच्या फायट भयर घेवया जातनाय वापरया मास्क, दवरया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळया भलायकी. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.